लोकगंटीच्या पुस्तकावेले वाचप. आवेसवर 33. मोइसेस आनी आरोनाच्या फुडारीपणाखाल इस्रायल पोरजेन इजिप्तांतली भायर सरलोल्यांक वेगळ्या वेगळ्या जाग्यांचेर आपले ठिकाण केल्ले तांची नांवां दिता. सर्वेस्पराच्या हुकुमाक पाळो दिवन मोइसेसान मैदानाचे एक एक नांव बरोवन दवरले जेन्ना ते दुसऱ्या जाग्यार आपले ठिकाण करीत. पयल्या म्हयन्यांत ती रामासेस सोडून गेली. इजिप्तकाराच्या दोळ्या मुखार इस्रायलीत लोक बोरवाशान भायर सरलो तेन्ना पास्कांचे परबे उपरांतलो पयल्या म्हयन्याचो 15वो दीस जावन आसलो. इजिप्तांतलो लोक आपल्या मालगोड्या मेलोल्यांक पुरतालो. हांकां सर्वेस्परान मारून उडयले. ह्या वरवीं आपले बळ तांच्या देवा परस व्हडते म्हूण दाखोवन दिलें. रामासेस थावन वचून इस्रायल पोरजेन सुकोत गांवांत आपले तोंबुल्ले उबारले. तांचे दुसरे मैदान इताम गांवांत अरोण्याचे शिमेर. हांगा थावन ती परत गुओन, पी हाहिरोत, बाल जेफोनाचे उदेंतेक गेली आनी मिगदोल गांवाशी आपले मैदान स्थापले. पी हाहिरोत थावन ती तांबडो दर्या उतरून शुराच्या अरोण्यात पावली आनी 3 दीस चलून गेल्या उपरांत तांणी मारा गांवांत आपले ठिकाण केले. हांगा थावन ती एलीम गांवांत गेली आनी हांगा आपले तोंबुल्ले उबारले कित्याक ह्या जाग्यार उदकाच्यो 12 झरी आसल्यो आनी 70 माड. एलिमाची भायर सरून तांणी सुएझाचे खोलयेशी आपले ठिकाण केले. उपरांत सिनाच्या अरोण्यात ती पावली. मागीर दोफका गांवांत, त्या उपरांत आलुश गांवांत, त्या मागीर रेफिदीम हांगा पिवंक उदक नासलें. रेफिदीम थावन ती होर दोंगरार वेचे वाटेक लागली आनी जिन्सावाद जाग्यांचेर तांणी तोंबुल्ले उबारले. सिनाय अरोण्यात किब्रोत हातावा वो आशेचे फोंड, हाजेरोत, रितमा, रिमोन पेरेस, लिबना रिसा, केहेलाथा, शेफेर दोंगोर, आरादा माखेलोत, ताहात, तेरा, मितकाक, हाशमोना, मेसोरोत, बेनेजाकान, होर, हिगिदगाड, जोतबाता, आब्रोना, एजियोन गेबर, जिंचे ओरोन, दुसऱ्या नावान कादेश आनी होर दोंगरार एदोमाचे शिमेर. सर्वेस्पराच्या हुकुमाक पाळो दिवन आरोन यादनीक ओर दोंगरार वयर चडलो आनी 123 वर्साचे पिरायेर थंय मेलो. इस्रायल पोरजा इजिप्तांतली भायर सरून आयल्या उपरांत 40व्या वर्सा 5व्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा दोकीन कानाच्या आराद पातशायान इस्रायल पोरजा येता म्हूण आयकले. ओर दोंगरार थावन ती मोआबाच्या मैदानार पावली आनी जायत्या जाग्यांचेर तांणी तोंबुल्ले उबारले. हे पोरी जाल्मोना, पुनोन, ओबोत, मोआबाच्या मोडोन पडलोल्या गांवांनी, आबारीम म्हणटात थंय, दिबोन गाड, आल्मोन दिबलाथाय,
नेबो दोंगराशी, आबारीम दोंगरार आनी मोआबाच्या मैदानार जॉर्दान नदी पोलतोडी, जेरिको समकार, बेत जेशिमोत आनी आकासिया गोलामध्ये. मोआबाच्या मैदानार जेरिको थावन जॉर्दानाच्या दुसऱ्या अर्दान सर्वेस्परान इस्रायल पोरचे कोळीत करूंक मोइजेसाक ही शिकवण दिली. तुमी कानान गांवांत वचूंक जॉर्दान उतरतात तेन्ना थंयच्या सगळ्या लोकांक तुमी भायर घालूंक जाय. तांचे फातराचे आनी धातूचे कुड्डे देव मोडून उडयात आनी बसपाचे जागे सोकला घालात. गांवांत भितर सरात आनी थंय ठिकाण करात, कित्याक हांव तुमकां तो गांव दिता. तुमच्या कुळा आनी हांच्या फाट कुळा परमळे गांव तुमकां वांटून घेयात. सर्ती घालून व्हडल्या कुळांक व्हडलो वांटो आनी धाकट्यांक धाकटो. पूण तुमी गांवच्या लोकांक भायर घालिनात जाल्यार थंय उरता तो लोक दोळ्यांतलीं कुस्कुटां कशी आनी तुमच्या दोनूय कुशींक काटे खुटे कशे तुमकां बोगोर बोगोर ओडचितले. आनी तुमी तांकां भायर घालिनात जाल्यार तांकां हांवें धांवडावंक येवजिलां. तेच परी हांव तुमचे सवे करतलो.